नमस्कार. हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर. साळगांवच्या आमदाराक बरीच मिरची लागल्या ती आयज आमकां पळोवपाक गावली. एखाद्यान टिका केली काय ना ती सहन करपाचो मरे तुजे कडेन क्षमता आसपाक जाय. काल तूं बरो उलयतालो मरे टिका कोणूय करची. आयज कितें आमट कित्याक जालो आसत? अरे बाबा, ज्या रस्त्यांनी आयज सर्वसामान्य जनता भोंवता पळय न्हू, ते कितके तरी दोन वर्सांक आज इंजर्ड जाल्ले आसा. तेका तुका खबर आसा? लोक उलयतलेत. लोकांनी तुका साळगांवच्या निवडून दिल्लो पळय रे काँग्रेसी तिकेटीचेर, ती मौज मजा आनी कशी भाशणां करपाक न्हू, आमचें डेव्हलपमेंट करपाक, लायट उदक रस्ते दी मरे. तुका कोण कितें म्हणटाले पळय मरे, तो न दिता तूं आयज पळय इव्हेंट करपाचें पळय, तुवें 5 वर्सां इव्हेंट केल्या पळय, तेजे बरें तुवें कांयच करूंक ना. तुवें सांगलां न्हू रे येणाऱ्या 2 वर्सांनी आपूण जें कितें डेव्हलपमेंट केलां पळय तेजें आपूण बूक काडटलो म्हणून. त्या बुकान बरय आं बाबा, आपणें फटिंगपणां केल्या ती खंयच्या खंयच्या देवळांनी वचून प्रमाण जालो, स्टॅम्प पेपर खंयचे सायन केले, आपणें कितें सांगलेलें आनी आपणें कितें केलें हें मात तूं नोंद कर. कित्याक हें सगळ्यांक म्हत्वाचें. तुजी राजकीय प्रवास जो काँग्रेसच्यान सुरवात जाल्लो पळय तो बीजेपीन शेवट जातलो, हें केदारान लक्षांत दवरचें. देव बरें करूं.